Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 Jesus. Gobla Jesus. Mahima Jesus. Stuti Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. सगळ्या हुशार आसात गे Way, Father. इकडे बोरू अर्ध्या रात दोन तुमचे हार्ट बीट करेक्ट आसात गे पळया हार्ट बीट करेक्ट आसात गे Way, Father. सक्कड व्हेरी गुड थँक गॉड देवाक आमी अर्सिया बाबी न्हू आयसो हो दीस आपुरबायसो देवान आमकां दिल्लो आज देवाच्या अपूर्वाच्या मोगाचें करतना बोक्सान ताजे विशयांत आमी नियाळ करता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया बाबी न्हू कितलीं जाणां आमी आमच्या जिवितांत आमकां पळया थोड्यांक टेन्शन थोड्यांक एक तरेची बेजाराय मुतीत थोड्यांक डिप्रेशन थोड्यांक आनी कितें एक तरेचें असल्या आमी एक वत्तडांक बली जाता कित्याक म्हळ्यार वत्तड भायर तावना वत्तड भितर आसा भितर ब्लॉक्स आसात पण एकलो मनीस म्हजे लागीं म्हणटा एक घडी बरो बसा आराम करचे दी एक घडी बरो बसा म्हाका पुरो जाला उडलता कोत्ता भावी न्हू एकलो मनीस म्हणटा बरो आसा फादर हांव आस्पत्रे गेलो म्हाका मस्त पुरासन भोगताली आनी आस्पत्रेक वचून हांवें टेस्ट करतना ECG लेस करतना डॉक्टरान म्हाका एंजिओग्राम करचें म्हणलें आनी पळयत आसतना म्हाका 80% ब्लॉक आशिल्ले 80% ब्लॉक आनी इल्लें चड जालें जाल्यार म्हाका म्हज्या जिवाक आपाय येता आशिल्लो आनी डॉक्टरान म्हळें म्हाका एंजिओप्लास्टी ब्लॉक्स काडीचे नातर म्हज्या जिवाक आपाय आसा बाबीन आमकां कितल्या जाणांक पळया आमकां ब्लॉक्स आसात आमच्या हार्टान न्ही आमच्या शिरांनी न्ही आमच्या काळजांत कितें म्हणटात पळय त्यो ब्लड वेसल्सांनी न्ही आमचे ब्लॉक्स आसात आमच्या अर्थमीक जिणेन कितलींशीं जाणां आमी जाय म्हणून न्ही जावं पुरो पूण नेणाऱ्या रितीन आमी राग द्वेश हागे जिद्द कितें आमी कोणा विरोध भितरल्या भितर आमचे भितर राग शिरता आमी बारीकपणाची चिंतना गुंतात मोतीत आनी हाचे वरवीं आमकां कितें म्हळ्यार देवाच्या कृपेक आमचे थंय ब्लॉक्स जाल्यात देव आपली कृपा दिता आमी मिसां घेता आमी रेतीरे घेता आराधना घेता मागण्या घेता सकट बरें करून भाग घेता बरें करून कंतार घायता सकट जालें बरें जालें एक पोटी भायर पाटी घरा पावता आसतना आमच्या जिवितांत परत्यान तेंच काल म्हाका आशिल्लें डिप्रेशन टायप जातालें कितेंगी नमोन्स जातालें कितेंगी बेजारे भोगतली कितेंगी उल्हास जातलो जिवनांत कित्याक म्हळ्यार हांव इगर्जेक गेलो मिसा सकट रेतीरेन भाग घेतलो पूण म्हजे भितर तो ब्लॉक आसा पळया हांवें बक्षी घातलो तो आनी की थंयच आसा तो हांवें ब्लॉक क्लियर करूंक ना तो हांवें क्लियर करूंक ना आनी तो केदळ आमचे क्लियर करना आमी कुमसार म्हणलें तें एंजिओप्लास्ट केल्या शिवाय तो ब्लास्ट करूंक जायना ब्लास्ट करचे भितर काडीचे ते ब्लॉक्स काडीचे नातर आमकां निरंतर प्रॉब्लेम दिवन येतात कितले आमचे स्पिरिच्युअल एक्सरसायज कितले आमचे रितीरो देवाची कृपा वळटा बाबीन वळटा फ्लो पया दिसांनी पळय हांव न्हू कितलो पावस येयलो पळया सकाळांक वतात न्हू कितलो पावस येयलो कितें उदक भरलें कितें हांव रयलें एकटी सगळ्यांनी बरप धरप आसता पावस देवाची कृपा त्या पावसाच्या वरवीं चड वाडटा देव आपली कृपा मनशांती माप मेजाप नासतना वता माप मेजाप नासतना पावस पडले बरी निरंतर आमचेर पडून आसा रेत्रे वेळा मात न्ही घरां आमी तयार सुणटाना देवाची कृपा वाडटा आमच्या घरांत आमी मागण्यो करतना देवाची कृपा वाडटा आमी घरांत एक माया मोगान जियेतना देवाची बरी कृपा वाडटा मिसा घेत आसतना देवाचे कृपेचो व्हडोच जाता आमी देवाक घर होगलाप दिता रेतीऱ्या वेळार देवाच्या कृपेचो व्हडोच जाता पळया देवाची कृपा तितली वाडटा आमी थोडे फावटी मस्त देवाची कृपा आमची ती वाडटा पूण भावा भयणीनो प्रॉब्लेम आसात की प्रॉब्लेम देवाच्या कृपेंत देवाच्या कुशीन ना प्रॉब्लेम आसा आमच्या कुशीन आमच्या कुशीन देवाची कृपा वाळिल्ली ती चॅनलायज जायना
देव आमी फुडें न्हंय पावसाचें उदक तें खंयसर सारकें जर तर ताका चरणड्यो वेवस्था पुरो आसली जाल्यार सारकें मार्गांतून तें चरणडीक वयता चरणडीतावन सीदा न्हंयक वयचें आनी न्हंयतावन तें दर्याक वयचें खंयचेय उदकान प्रॉब्लेम जायना ह्या उदक मेळय जाल्यार कथें जायना तें बऱ्या तरेन उपयोग जाता आनी त्याच रितीन आमचे ती देवाची कृपा आमची ती इतली वाडटा पूण ती चॅनलायज जायना कितें आमचे भितर ब्लॉक आसा ते ब्लॉक्स आमकां सोडिना अनएवेडंट आमकां थोडे फावटी आमी विचारलें थोडे फावटी कोणा राग ना फादर आमी कोणाचेर राग ना म्हाका म्हणून हांवें सगळ्यां बक्षिलां म्हणून बक्षिलां म्हणचें मात पूण त्या एका मनशा विशयान चिंतना मात म्हाका कलंगी जाता आनी तें म्हाका म्हणजे थंय ब्लॉक आसा आनी त्या देखून भाव भयणीनो आज आमी देवाच्या उतरां मरेपाक आज आमी आंजिओप्लास्टी करया बरें कर देवाचें उतर आमचे भितर वचूं दी देवाचें उतराच्या सक्तीन आज आमचे ब्लॉक्स कान उडयताय आमी ब्लास्ट करी जाय देवाची कृपा आमची ती दराळ कुडींत आत्म्या आमच्या जिवाच्या कणांनी वाडत जाय प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 एक घडीभर आमी आमचे दोळे आमी धांप्या सोम्याच्या पवित्र सकात आमी मागया देव आमच्या काळजांत ह्या घडयेंत येवंक जाय देव काकुळदार देव बक्षान असो दातार देवातय आसा मोग आनी मोग हर एका मनशातय मोग देव वळयता कोण एकल्या मनशाचेर देव रागार जायना रागार जाल्लो देवी तक्षान मोवाळटा इस्रायला तूं म्हजी हांव तुजो देव तूं म्हजी परसा तूं म्हज्या हातांनी हांवें तुका रचलां ह्या प्रवादीच्या पुस्तकांनी देव सांगता तूं म्हजी परसा हांवें म्हजो दराळ मोग तुजेर ओतला हांवें तुजे खातीर सर्वस्व केलां हांवें तुका ते इजिप्तांतले सोडयलां हांवें तुजे खातीर सगळें हर एक अजापां केल्यांत हांवें तुजे खातीर विचित्रां केल्यांत आनी सर आडकळी हांवें पयस केल्यात हर एक दुस्मानाक तुजे खातीर हांवें नाश केल्यात आनी तुका म्हज्या मोगाळ भुरग्याक हांवें म्हज्या हातांनी तुका वागयलां एक बाळ दूद दिवच्या आवय म्हण आपल्या बाळाक विसरत पूण हांव तुजो देव तुका विसरचो ना असलो मोगाळ देव हांव आज म्हज्या पुता धुवे तुज्या जिवितांत आज म्हज्या कुरपेक आडकळे आसल्यो पयस जावंक जाय हांवें तुज्या देवान तुका बक्षिलां मेटा बक्षिलां तुजी पातकाची खतां म्हज्या अमलीक रक्तान धुवन काडल्यांत म्हज्या कृपेन तुका सदांच हांवें पुता धुवे नितळ केलां तुका शुद्ध केलां कित्याक तूं म्हजी तूं म्हजो कळंक रहीत तें जावच्या खातीर हांवें त्या नितळ कृपेन तुका सोबयलां तुजो आत्मो सोबयला त्या पवित्र उदकान म्हज्या कुशींतल्या तुजी पातकाची खतां सगळीं धुवन काडल्यांत कित्याक तूं म्हजी तूं म्हजो पोतू आज हांवें तुका जनीत केला आनी तूं जावन आसाय म्हजी तुवें म्हज्या कृपेन बरयसय हांव तुजेर राग दवरिना म्हजो राग एका घडी एका मोडा बरें त्यात आसा आनी एका घडये तें ना तें नपयस जाता कापसा बरी ते उबोनेच्या कापसा बरी म्हजो राग तो निवन धांवन येता पूण म्हजो मोग तुजें तें सासणीक पुता दुवे ह्या घडये तुज्या जिवितांत हांव येवंक आशेतां म्हज्या तुज्या जिवितांत येदोळू जबारपणी आडकळी आसल्यो जावं पुरो कितलेशे जाणां तुवें बक्षी नासतना ह्या बक्षाने जोडी नासतना तुजे ते ब्लॉक्स आसा जावं पुरो खुदा धुवे आज हांव तुजे खातीर हांगा आसा ह्या पवित्र देवता तेंपलांत हांव उलयतां ह्या जाका मारीपात तुजे कडेन हांव उलयतां तुजे सगळे ब्लॉक्स काडच्या खातीर तुका हांवें परिशुद्ध करचे खातीर तुका हांवें पवित्र करचे खातीर
म्हज्या पवित्र हाजीरपणान तुवें सदांच आसच्या खातीर पातका रहीत जावच्या खातीर तुज्या जिवितांत तुवें संतोशान भरचे खातीर म्हज्या कुरफेन तुवें नेटयल्लें जावच्या खातीर पुदा दुवे हांव आश येता आनी त्या देखून आज हांव तुका विशेष रितीन आपडटलो म्हजी कृपा तुजी ती वळयतलो म्हजो पवित्र आत्मो तुजेर हांव धरतलो म्हजो पवित्र आत्मो तुजेर हांव धरतलो म्हजो पवित्र आत्मो हांव तुजेर धरतलो एक घडीभर आमी उबी रावया पवित्र आत्म्याची ससाय मागया तो पवित्र आत्मो जाणवाय दिता तो पवित्र आत्मो बक्षण्याची सकत दिता तो पवित्र आत्मो आमकां बक्षूंक बळ दिता तो पवित्र आत्मो आमकांच आमचे भितर दैत्य पारखूंक सकत दिता खंयसर म्हजे भितर इतले ब्लॉक्स आसात खंयसर हांवें कोणाचेर आनीक मुद्दल मारल्या गजांव भुरग्यापणांत आज म्हजेर कोणा कडेन राग दवरला कोणाक हांव बक्षिनासतना रावलां हे खंयचे ते पातक हांवें देवा कडेन उक्त्या सांगनासतना हांव लिपोवन दवरलां तें पातक हांव सांगनासतना म्हजे भितर आनीकय दवर काणयो रावला कांट्या भाशेन तें म्हाका तोपता आनी म्हजें जिवन मानसीक रितीन कसता थक्कड हांव त्या पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन तुका जाणवाय दितलो तो पवित्र आत्मा तुका उगडापें करतलो हर एक संत उगडापें करतलो तुज्या जिवितांतल्यो हर एक संगती तुका उगडाप करतलो ह्या पवित्र आत्म्याक आमी घेवया पेज नंबर 142 स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोरे तुजी संगतीन आमकां राव तूं आमची सोय आमच्या आत्म्यात आमी आपल्या स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमच्या आत्म्या तुजी सक्तीन आमकां राव तूं आमची सोय जिवितींचे मुदा ससनाक वाळची बुसवंडारांनी देणा सगळे तूं सरय जिवितींचे मुदा ससनाक वाळची बुसवंडारांनी देणा सगळे तूं सरय स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमच्या काळजांत नितळ कर तूं आमकां बापाक बगूंक ससना Hallelujah.
सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसो तुमची सुवास लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया. एक दीस जेजू शिकोवन दिता पारेजीव आनी शास्त्री ताचे भोवती बसून आसले. गलिलेया आनी जुदेया प्रांताचे हळ्ळेतावन आनी जेरुसलेम शहरांतावन ते आयिल्ले. गूण करचे दैवीक सक्त ताचे थंय आसली. तेन्ना आर मारलेल्या एका मनशाक ताच्या हांतुरण्या समेत थोडे जड उखल हाडून आयले. ताका घरा भितर व्हरूंक आनी जेजू मुखार दवरूंक ते वाट सोदूंक लागले. पूण लोकांच्या केटी निमती खंयचेच वाटे कुशीन व्हरूंक तांकां जालें ना. तवळ ते पाक्यार सडले आनी पाकी सोडून पिडे घराक हांतुरण्या समेत जेजू मुखार जाणा मदेस्तांनी देंवयलो. जेजू तांचो भावार्थ पळोवन त्या पिडेस्ता लागीं म्हणालो, इश्टा तुजी पातकां तुका बक्षली. हे आयकून शास्त्री आनी फारीचेव आपणायतल्याक अशें चिंतूंक लागले, ह्या तरान देव निंदा उलयतलो हो मनीस कोण? देवान एकल्यान शिवाय हेर कोणें पातकां बक्षीत. पूण जेजू तांची चिंतना जाणा जावन तांचे लागीं म्हळें, तुमच्या मनांत कित्याक तुमी तसली चिंतना आठयतात? खंयचें चड सोंपें, तुजी पातकां तुका बक्षली म्हणचें गे वा उठ आनी सर म्हणचें? तर मनशा पुताक संवसारी पातकां बक्षुंची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवन दिवच्याक. आर मारिल्ल्याक तो म्हणालो, हांव तुका सांगतां, उठ, घे तुजें हांतूण आनी सर तुज्या घरा. तक्षण तो तांचे मुखार उठलो आनी आपूण न्हिदोन आसता तें हांतूण घेवन देवाची स्तुती करीत आपल्या घरा गेलो. समेस्त तटक्क जाले आनी देवाक अर्सूंक लागले आनी भिरांतीन म्हणाले, विचित्र घडितां आज आमी देखलीं. देवाची उतर ये वाकडी तुका क्रिस्ता. बुश्यां भाव भयणीनो, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. भाव भयणीनो, पोरुस एक भयण म्हज्या लागीं अशें आयिल्ली. आपल्या घरचेक समस्या सांगूंक लागली, फादर म्हज्या आनी म्हज्या घराच्या तिसऱ्या घरा तांकां आनी आमकां कितलो थेंब जालो, ती म्हजे कडेन उलयनात, हांव तांचे कडेन उलयना. आमचे मदें कांयच उलोवंक येना. आनी तांच्या आनी जाग्या आमच्या जाग्या मदें थंयसर तांच्या दोऱ्या देगीन थंयसर रूख आसात, वो ते काट तंदड्याचे रूख म्हणटात ते. उरिल्ले पुरा रूख, उरिल्लें पुरा तें बोलें सगळें ती नितळ करता त्या कुशीची. पूण ते म्हज्या दोऱ्याच्या कुशीन आसले ते रूख बोली आपडिना, तेंच जात. जीव दाळांनी कितल्यान तूं बरल्यार कळना.
ते काय आसल्यार म्हज्या जाग्याक येवं दी म्हूण केलां आसतलें. देखून हांव पर गेली आनी तांतले 2 रूख कातरन सोडले. भाव भयणीनो, पळया, त्या घरची आनी ह्या घरची तांचे मदें एक दोरो, त्या दोऱ्याच्या मुळांत थंयसर तेणेंय बोलें एणेंय बोलें. त्या बोल्यांत जीव दाळी. कित्या खातीर? पळया मनशाचें जिवीत कित्या खातीर हांगासर तिशिली इशिनेनान तिशिली तिशेनेनान कित्याक? ती म्हणाली, हांवें विचारलें कितल्या वर्सां तुमचे मदें राग गी म्हळें हांवें. लागीं लागीं 25 वर्सां जालीं फादर. 25 वर्सां, लागीं लागीं 25 वर्सां जालीं फादर. हांकां ती बक्षिना, ती हांकां बक्षिना. आनी हांचे मदें ಇಬ್ಬರ ಜಗಳ, ಮೂರನೇವನಿಗೆ ಆದಾಯ. देखून आदाय कोणाक म्हळ्यार थंय ती कांटे, रूख, जडां आनी पुराय कितें आसात पळय तांकां आदाय. बरें वाडोवंक कांय तोंदरे ना. बऱ्यो जीवदाडी पसून दवरूंक. भावा भयणी, आमी मनशां आज आमची ती कितल्या जाणां ती कितल्या वर्सांचो राग आमी दवरून काण घेता. आनी आमी पळया, एकल्याचेर राग दवरून काण गेल्यार कितें जाता? एक राग तो वर्सांकडल्यान उरता. राग उरल्यार उण्ण्यालो. रागाच्या फाटल्यान कितें थंयसर पळया देंवसार आपलें पुरो दाळ शिजयता. थंय ताचे मदें कितें वायट, कितें दुस्मान, काय कितें राग, हागे जिद्द आनी कितें वायट संगती, खबरो नाका जाल्ल्यो ते आनी पुरो थंय सगळें वाडटा. थंयसर ह्या 2 कुटुंबां मदल्या द्वेशांत कितें वाडटा आनी कितें थंय जावन भायर येता. भुरगीं कितलीं तांची पाड जातात. भुरग्यांक तो सुराग द्वेश वाडोवन येता. हें वर्सां फाटल्यान मुंदारून वता. आनी भाव भयणीनो पळया, एक दीस तें आपाया कारण जाता. आमची जिणी तशीच. आज मनशां आमी पळया, आमी मनशां देवान कित्याक रचयलें आमकां? मनशांक कित्याक रचयलें? देवान आमकां मोग करूंक रचयलें. आमकां राग करून रावूंक देशान देवान रचोवंक ना. आमकां देवान मोग करूंक रचयलें. घोव पयले कित्याक कातर जावचें? कातर तुमचें मोग करूंक, राग करूंक न्ही. दोगांयनी वर्सां घातल्यान रागार रावूंक न्ही. घरांत कालें कालें नंजी ओंकोन लढाय करून झगडें करूंक न्ही. तांणी कातर जाली मोग करूंक. मोगा मारिपाक बरें कुटां बांदूंक. आवय बापूय भुरगीं देवान आमकां रचता एका कुटुंबांत आमी एकामेका मोगान रावंक. लढाय करूंक न्ही, झगडें करूंक न्ही, जाग्याची लढाय करूंक न्ही. बापाचे पयशे, मांयचे पयशे, भांगार आस्त मेळटा लढाय करूंक न्ही. आनी ते मोतीन दवरून वर्सां घातल्यान भितरल्या भितर शिजोवंक न्ही. भावान भयणी विरोध उलोवचें, भयणीन भावा विरोध उलोवचें, ह्या एकामेका शाळावन घालचें, घोव पयले मदें लिंबो पेळ आनी कितें घालें, हें घालें, तांचे भितर कोदळावन घालचें आनी घालें पुरो पळय ते दह्याक लिंबो पेळ्ळे, उदकांत दुदाक लिंबो पेळ्ळे बरी. आज आमचे जीव मस्त करता. हें पुरो भाव भयणीनो पळया. राग, द्वेश, हागे, जिद्द, बारीकपण हें मनशाचें जिवन पिड्ड्यार करता. मनशाचें जिवन पिड्ड्यार करता. आनी इतलें आमी भितर इतलें बरें दवरल्यार आमकां समाधान म्हणलें आसाय? आसाय कोणाक? आसाय? ना. आमचे भितर समाधान ना. आमकां थोडी पटी भाव भयणीनो आमचे भितर आसले ह्यो संगती आमकां कळनातले बरें भितर आसा. आनी हाचे वरवीं आमकां प्रॉब्लेम्स. पोर एकली म्हाका फोन करता, फादर म्हाका तुमचे लागीं कावन्सिलिंगाक येवंक आसा, इल्लो वेळ दियत गे म्हणून. जायत म्हळें हांवें
हे म्हळें तिका आपयलें. हांवें नियमीत केल्ल्या वेळार ती आयली आनी ती उलोवंक लागली, तिचे प्रॉब्लेम परत सांगूंक लागली. तिचे प्रॉब्लेम सांगून एक प्रॉब्लेम सांगता आसतना कळ्ळें ती घरांत प्रॉब्लेम आसा. अर्दे प्रॉब्लेम कितें म्हळ्यार 50 आनी 60% प्रॉब्लेम म्हळ्यार हिका आनी ह्या घरांत त्या आनी एकल्या मनशाक समाना. तिका पळयतना हिका जायना आनी हिका पळयतना तिका जायना, त्या रितीर तें आसा. आनी हे घरांत भितर कान जाता केन्ना ही परती हाका गेल्या टेन्शन काण घेवन हिका थंय जायना भितर तें दवरूंक. ओत्ताड म्हणटा ओत्ताडाक दामून दवरले बरी. आतां कितून पावलो म्हळ्यार ही ऑलमोस्ट डिप्रेशनाक गेल्या. म्हळ्यार तिका इतलें भोगलां की ह्या घरांत हांव युजलेस. कित्याक म्हळ्यार आनी एकली आसा ती डॉमिनेट करता घरांतली. एक सांदो हांव सांगना, सांदो ती डॉमिनेट करता. निर्धारान परत ती मेलपात्र काडून घेता. हिका घरांत एक जागो ना म्हणले बरें जालां एक तरेन. आनी हिका ती एक थ्रेट म्हणले बरी, म्हजी आडकळ म्हज्या जिवितांत आडकळ्ळी बरी. आनी हें भितर कोणा कडेन सांगूंक जायना. भितरल्या भितर शिजोवन पळय भितर कितून पावलां म्हळ्यार ही आतां ऑलमोस्ट डिप्रेशनाक गेल्या. डिप्रेशन मात्र न्ही, एक तरेची सुसायडल टेंडन्सी म्हणटा हाका. जीवघात करया, म्हाका नाका जीवघात करया म्हणून वखता. हांवें पळया कारण इतलेंच. मनीस खंयसर येता, एक भितर प्रॉब्लेम, एक कांटो भितर आसा आनी तो कांटो कितें करता म्हळ्यार राग तो भोगसूंक जायना. ही तिका भोगशिना ती हिका भोगशिना. हांचे मदें तें वच्चाट म्हणटा म्हणे आमी तें कच्चाट वच्चाट कितें म्हणटा मुंदरसून येता. आनी हें कितून येता म्हणून कोत्तना भोवशा एकल्यान कांय पिड्यान पडचें पडना. तितून मुशेर नितळ जायना. देखून प्रॉब्लेम मनशाचें जिवीत अशें गेलें. देखून भाव भयणीन आमकां मस्त वटी आसा. कितलेशे प्रॉब्लेम आसात, कितलींशीं जाणां आसा असल्या प्रॉब्लेम आसात. तुमकां मात आमकां पाद्रा मागीर आसा थोडी पटी, आमकांय थोडी पटी आसतात. हांव एका पिरगजेंत आसलो, एका फिर सुरयेच्या पिरगजेंत. म्हाका थंयसर कश्ट मेळ्ळें. म्हाका थंयसर इतलें बेजार आयदलें, इतलें हांवें जीव दिवन काम केल्ल्याक इतलें बेजार येता. म्हज्या मोतीन म्हाका थोड्यांचेर इल्लो बेजार आसली. आनी हांव मुखार एका पिरगजेक गेलो तरी म्हाका एक समाधान भोगन येतलें. मस्त बटी म्हाका टेन्शन जातालें. हें कितें म्हळ्यार ताणें म्हाका अशें केलें न्ही, तें केलें न्ही, अशें केलें न्ही. म्हाका तेंत येता मोतीन, कालें करता न्ही तेंत येता. प्रॉब्लेम कितें म्हळ्यार ह्या पिरगजेन गवळी परिशद मिटिंगा बसलो तर म्हाका उडास येता तुमचो. हे पूर हांगा बसले आहात पळय, हे हांगा बसले हांव चिंचे तेत्त म्हणून. आतां हे म्हाका तेत्त करता जाल्यार म्हाका मिटींग करूंक जायना. मीस पेटयतना येता तेत्त. ताणें थंय म्हाका अशें केलें. आतां हांगा एक दीस म्हज्या जिवितांत म्हाका अशें हांव रेतीरे गेल्ल्या वेळार म्हाका भोगलें. या हांवें पूर अशें केल्यार म्हजें मुखलें जिवीत कितें जायत. हांवें पाद्रावदान कितलें तें बशें वशीत म्हाका मीस पेटोवंक जावचें ना. घट्ट निर्धार केलो हांवें. देवा कडेन भोगसाने मागलें हांवें तें पयलें. आनी आज हांव रागत दवरिना नाका. कोणीय कितेंय जावं दी, रागत दवरिना, सगळें सोडटा. ताणें केलें तांकां जालें. म्हाका देवान म्हाका दिलां, देवान म्हाका राखला. देवा सांबाळ बरें कर. आनी त्या दिसा हांवें घट्ट निर्धार केलो आनी तांचे विशयान चिंतन सोडलें. कोणाचो राग हांवें पुरो सोडलो, विसरलो. त्या दिसा म्हाका म्हज्या जिवितांत आज म्हणसरी भाव भयणीनो म्हाका प्रॉब्लेम जायना. गोळी परिशदेची मिटिंगार हे प्रॉब्लेम जायना. इगर्जेन मीस पेटयनाय म्हाका प्रॉब्लेम जायना. कित्याक सोम्यान भोगशिलां काय हांव ह्या जागा असो भोगसूंक उत्तो, कुमसारान बसो भोगसूंक उत्तो. हांव जर तर भोगशिना जाल्यार हांवें कशें ती अफसोस जावन तेंचें. देखून हांव पयलें हांवें तांकां भोगशिलें. हांवें देवा कडेन भोगसाने मागलें. नितळ जालें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया.
भाऊ भयणीनो आज हांव सच सांगता म्हाका कांय टेन्शन ना त्या दिसा म्हणजे जिवितान टेन्शनच ना इतलें टेन्शन ना म्हाका आतां थोडे फावटी इतले खाम आसा कांय ना म्हाका भोगना कित्याक म्हणल्यार काल्याक संवसार 4 दिसांचो हर एक देव चलोवन उरता हर एक देव चलोवन उरता देखून आमी भाव भयणीनो आमी मस्तपटी आमच्या मोतींत कोणाचेर राग दवरता कोणाचेर बेजाराय दवरता कोणा कडेन द्वेश दवरता हें आमी चिंता आमकां कांय जायना म्हणून आमकां गोत्तून नातलें बरें हें आमकां प्रॉब्लेम करता हे कांटो म्हणटा पळय नंजी असो एक कांटो भितर उरता ती वरी कितें म्हळ्यार केसोळी जावनूच रावता कांटो काडना जाल्यार केसोळी जावनूच रावता हर एका वर्सा परत्यान जाता तूं कोण तें उदक वोकात लाय आनी कितें कर तो व्हांवून वचना जाल्यार भितरलो कांटो उरलो जाल्यार परत्यान सेम तो कांटोच काडीचे एक ल्हानशें येदोसो कांटो ल्हानसो कुडको भावीन कोणेंगी एकल्यान म्हाका एक म्हणलें उतार आनी तें वर्सां घातल्यान उरता आनी तें आमकां मस्त कश्ट आनी एक म्हज्या जिवितांतलें घडीत 9th स्टँडर्ड आसलो 9th स्टँडर्ड 9व्या क्लासींत हांव इस्कॉलाक वयताना आमकां पयस निरोडेतावन किरांत वचचें आशिल्लें आनी किरांत इस्कॉला वयता आसतना इतल्या पयस तांचेर वयतना वेळ तो थोडे फावटी आमकां एकच बस जालें 5:30 बस सुकलें जाल्यार बस सुत्तना एक दीस बस पाड जालें येवंकूच ना कालें करचें वेळ जाला सोलोवन येवंक निरोडेतना 7-8 जातात एकलो आसा हांव लागशिल्लें म्हज्या एका सयऱ्यांगेर गेलो आनी सयऱ्यांगेर रावलो राती त्या दीस सयऱ्यांगेर तांकां सयरीं आशिल्लीं दुसरीं राती जेवता आसतना म्हाका थंयसर आमी तितकेशे दुर्बळें आशिल्लें हांव थंयसर जेवंक वाडटा आसतना सकाळांक ते आतां मातयेच्यो प्लेटी हातांत दवरले म्हाका त्यो आदल्यो लोंकडाच्यो प्लेट लोंकडाच्या भुशेन दवरले म्हाका इतलें बेजार जालें हांव म्हाका तरबेज केलो न्ही म्हण तें म्हज्या मोतीन तितलें भितर रिगलें तें रिगलें वर्सां घातल्यान उरलें म्हज्या मोतीन ग्रेस्तांच्या घरा येच्या म्हणटाना म्हाका कितें जातालें हांव पयलें व्हड जावन कुलशेकार फिरगेचे गेलो कुलशेकार फिरगेचेन म्हाका खंयसर बेदमेंताक थंय वता आसतना ग्रेस्तांच्या घरान येतना म्हाका एक तर हें जातालें भितर म्हळ्यार तें हांवें मुतीन तें अशें गेलां तेका ग्रेस्तां म्हळ्यार आमकां इरिटेट करतात तांकां दुबळ्यांक तरबेज करतात म्हळें तें मुतीन गेलां ती बरी करनात पूण म्हज्या मतीन प्रॉब्लेम तांचें न्ही प्रॉब्लेम म्हज्या मतीन म्हाका जायना म्हाका ग्रेस्तां फेस करूं जायना कित्याक म्हळ्यार म्हाका खंय दुखलां तें आनी हांवें भोगसूंक घेयना आनी अशें म्हाका सुमार कश्ट जालें आयिल्ल्या सर्वेर मागीर हांवें म्हणजे ते एक विकार आहलो मुसो फादर हांवें सांगलें अशें जाता फादर म्हाका कश्ट जाता ग्रेस्तांच्या घरांनी म्हाका आतां कालिंगी प्रॉब्लेम जाता हांव अशें फादरा म्हणलो तें पुरा सोडून म्हणलो बक्षी ताणें गेल्लें म्हणून सक्कड करिना उरलीं पुरा बरीं आसात म्हणलो तो फादरा बी म्हणलो तोय म्हजे वरी सादो दुर्बळ्या कुटुंबांत वाडल्लो आनी तो म्हणलो बरें तें पुरो बक्षी म्हणलो सण्ण सोड हांव तुका पयल्या व्हरता म्हणलो या म्हज्या सांगात या म्हणलो तो येताना म्हज्या सांगात हांव थंय म्हणलो उठ एक म्हाका 2 फावटी आपोवन व्हरून गेलो ग्रेस्तांच्या घरा बरें पळयलें कितलीं बरीं मनशां म्हणून तूं चिंता अशें म्हणून बाबा त्या दिसा म्हणजे कितें म्हज्या मोतींतलो कांटो काडलो ताणें पाद्रा म्हण त्या विगारान कांटो काडलो बक्षिलें त्या दिसतान म्हाका कांय प्रॉब्लेम जावना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भाव भयणीनो कित्याक हांव सांगता ल्हानश्यो संगती पळया मनशाच्या जिवितांत एक ल्हानश्यो संगती खंयसर भितर गेल्या ते ब्लॉक आमच्या जिविताक म्हणजे ह्या जगपणाक ब्लॉक जातल्यो ल्हानश्यो संगती खंयी कितल्या वर्सां वयले 9th स्टँडर्ड एक ल्हानशी गजाल म्हाका म्हज्या याजकी जिवितांत आडकळ करतली ब्लॉक करतलें मनशा थंय सामान दवर मनशा थंय देवाची कृपा वांच्याक ब्लॉक करतलें आनी पळया केन्ना तें बक्षिलें केन्ना बॉक्सांनी जोडलें नितळ जालें प्रेज द लॉर्ड
प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. देखो भाव भयणीनो आज आमच्या जिवितांत पहिल्याच वते आमचे ब्लॉक्स कितें आमी फायंड आवट करचे. आज वांजेलो आसतात आयकले आमी आरेकराचें घडीत आरेकराक पळया कितें करनासलो. आरेकार कोणा तर शेडलो आरेकाराक जेजू तर शेडलो वय जेजू तर शिनासलो. ताका सोलोंक जातालें ना. कित्याक ताका पॅरालायज जाल्लें. वॉट इज पॅरालिसीस? पॅरालिसीस म्हाका जालें ब्लॉक्स ब्रेनांत क्लॉट्स जावचे, ब्लड फ्लो स्टॉप जावचो, नर्व्स निष्क्रिय जावचे. ही पॅरालिसीस ब्लॉक्स. आनी ताका तेजे ब्लॉक देखून ताजी सायडस गेल्ली. ताका सोलोंक जायनासलें. तो निष्क्रिय जाल्लो मनीस. आनी कितें निष्क्रियते कारण तो कित्याक निष्क्रिय जाल्लो ताजे भितर कितें गे आसलें. हे केवळ भायलो ब्लॉक्स मात न्ही. जेजू पळया जेजू आत्मीक वयस. जेजू तितलो श्रेश्ठ आत्मीक वयस संवसारांत दुसरो ना. जेजू कितें म्हणटा सायकियाट्रिस्ट आनी कावन्सिलर, जेजू हिलर, डिवायन हिलर सगळी. ताणें डायग्नोसीस केली. आस्पत्रेक डायग्नोसीस केली ना. पिडेस्तां पळयलें. पळोवन सुमणा लागलो. तो म्हणना ताणें उठ आनी चल म्हळें. ताणें ना कालें म्हणलो पयलें पुता तुजीं पातकां तुका भोगसलीं. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. पुता तुजीं पातकां तुका भोगसलीं. जेजू जाणा आसलो ह्या मनशाचे प्रॉब्लेम भायले फिजिकल प्रॉब्लेम न्ही. ह्या मनशाचे प्रॉब्लेम भितरले मेंटल प्रॉब्लेम, म्हाका सायकोलॉजिकल प्रॉब्लेम, स्पिरिच्युअल प्रॉब्लेम. ताका इन्नर ब्लॉक्स आसात. ह्या मनशाच्या जिवितांत कणगेक कितें प्रॉब्लेम आसा. आदल्या थोड्या दिसां आदीं म्हाका एकली भयण म्हजे लागीं आयली आनी म्हणाली फादर म्हाका तुमचे कडेन एक उपकार जाय आसलो. कितें म्हळें हांवें. फादर म्हजी एक माय आसा घरा. तिका एका पाद्रापाक एक कुमसाराक आपोवन हाडचें म्हणलां. ती बायलो पाद्राप आपोवन हाडचें म्हणटा. देखून तिका हांवें खंयचेय रिलिजियस पाद्राक आपोवन हाडली. हांवें सांगलें बरें कांय ना खुशी कुमसार. तर मागीर ती म्हणा लागली फादर तुमकां रिजन कळयता मिसअंडरस्टँड करनाकात म्हणाली. फादर म्हजी हांव बरें कर. ती आतां सीक आसा पडून न्हिदले कडेन आसा आनी हांव मस्त तिची साखरी करतां आनी सगळ्यांक फादर इतलें बरें साखरी करता इतलें तिका दिता सगळ दिल्यार फादर तिच्या मोतींत कालें म्हण कोत्तना सगळो दीस अनइजी टेन्स्ड आसा ती. एकदम टेन्स्ड. केदळा पळय रे टेन्स्ड दिसता. कितलें हांवें बरें कर पळयलें. कितलें कुमगारान तुमी कुमगार हाडलो फादर हक्कड जालें बरें. एकदम टेन्स्ड आसा ती. सामंत जायना. म्हाका कालें म्हूण कळना. इतलें हांव करतां पूण ती कित्याक तशी म्हूण म्हाका कळना. इतली देखून म्हाका भोगलें कारण की हिचें प्रॉब्लेम आसा. हेणें कोणा आपणें भोगसूं ना म्हणून. आनी म्हणाली ती हांवें तिचे कडेन उलयलें फादर. हांव उलोवन तिच्या तोंडांत तें भायर काडलें आनी भायर काडलें सतत जावन आसलें. तिणें तिच्याच भुरग्यांक भोगसूं ना. तिच्याच भुरग्यांक भोगसूं ना. आनी ती म्हणाली हांव भोगशिना तांकां. मेल्यारय भोगशिना म्हणाली की मेल्यारय भोगशिना. न्हिदल्या कडेन युरीन बेड्डार पास जाता. वरून उठयचे उखलना सोलोंक जायना. असल्या परिस्थितीन मेल्यारय भोगशिना. भाविनीन पळया राग वो ब्लॉक देखून तिका हें प्रॉब्लेम. जर तिणें भोगशिल्लें जाल्यार तो ब्लॉक्स काडिल्ले जाल्यार तिचे हात पांय सुडाळटा. ते मूत टेन्शन बदी वर्द सुडाळटा. ती उठोवन चलती कोणना.
पळया ब्लॉक्स आनी त्या देखून तिच्या जिवितांत पळयचे प्रॉब्लेम देखून ती आत्मा निष्क्रीय जाल्या भाव भयणीन आमकां मस्त आमकां मस्त प्रॉब्लेम्स जातात प्रॉब्लेम सगळ्यांक आसतात भाव भयणीन जिवीत म्हळ्यार प्रॉब्लेम नातले मनीस ना आमच्या संबंधांत प्रॉब्लेम आसात आमी एकामेकाच्या संबंधांत प्रॉब्लेम्स येतात आमकां एकामेकाक दुखता आमी मनुश्य आनी कोण आमी काय सर्गार्थान आयल्या आमचे कुटुंबा जिवितांत ती सडून जाता शेजारी जिवितांत ती सडून जाता आमचीच भुरगीं आमकां मुखार रावतात आमचीच भुरगीं आमकां प्रॉब्लेम करतात आमच्यात भाऊ भयणी आमकां प्रॉब्लेम करतात आमी पातयेले मनशां आमकां घात करतात हो संवसार असोच आमी कोणी चिंतचे नाका आमी पुरो आंजबडवे आमचे भोंवतणी आसात म्हण ना आंजबडवे नात आमी सगळीं पातकीच संवसारांतले कोणी शांत ना तांकां शांत जावचें मागीर शांत जावचें म्हण आमी सगळीं अस्कत पातकी अरे एकल्याचें तें उणेपणांत आसचें आमी मनीस आनी अशें म्हणटा आसतना आमकां आमी मनशां आमचे ती चडून आसतना आमचे ती पाताक घडटा आमचे ती राग द्वेश आसतात पूण कितें देवाचें उतर कितें सांगतात आमी बक्षीचे बॉक्सान आमकां देखून जेजून म्हळें पुता तुजें पातकां तुका बॉक्स जाली पुत तुजें पातकां तुका बॉक्स जाली तर जेजू कळ्ळें ताका बॉक्सांनी गरज पयलें हांव जर तर ताका सांगता उठ आनी चल म्हणटा वो उठ्ठा आनी चलता घरा भोंवतना परत्यान तेंचातलें टेन्शन घाण घेता तेंचातलें मोतीन तो व्हरता आनी हाच्या मोतीन कितें आनी केल्लीं पातकां आसात हाका देखून एक म्हणटा तो गिल्ट फिलींग आसा गिल्ट फिलींग हांवें सूख केलें हांव कितें आनी तें हाका थोपता कंटिन्यू भाव भयणीनो मनशां आपलें गिल्ट फिलींग येतलें वर्स्ट खंयचेंय ना थोड्यांक आमकां सूख तर करता आमी सूख केल्या उपरांत गिल्ट फिलींग आसा पळया तें कठीण तें काडूंक मस्त कश्ट आसा आनी तें आमचे भितर आसता म्हणजे आमी प्रॉब्लेम्स म्हाका एक फाटल्या 7 म्हयने आदीं म्हाका एक भयण फोन करून सांगता फादर म्हाका एक प्रॉब्लेम कालंगी मोतीक समाधान ना म्हज्या जिवितांत एक फावटी अशें जाल्लें फादर हांव सुकून पडलें हांवें एका मनशाक अशें केल्लें म्हाका काल त्या वेळार त्या मनशान म्हाका कितें केल्लें राग येयलो त्या मनशाक पूण देखून हांवें तिका केल्लें तिका वायट केल्लें हांवें तिणें बोसिकेचें म्हूण केल्लें हांवें कित्याक म्हणल्यार तिणें मस्त दुखयल्लें म्हाका मस्त दुखयल्लें सोस्तीक आयकाण केलें हांवें जावना पूण आखरेक हांवें तिका बोसिकेचें फुडें अशें केलें पूण आतां त्या दिसता म्हज्या जिवितांत तें समाधान आसा गेलां म्हाका एकदम गिल्ट फिलींग भोगता हांवें सूख केल्लें देवान म्हाका आतां म्हाका येयल्यार उणें जालें म्हज्या भुरग्यांक येता कोण हांव म्हाका बेन दिसता आमच्या घरान प्रॉब्लेम जाता कोण हांव बेन दिसता मस्त समजूं जायना जिवंक जायना थोडी बटी ते मोती दान कुमसारा गेल्यार म्हाका कालंगी समाधान भोगना सुद्दां हांवें कुमसाऱ्या जावंक ना हांवें ताका मस्त सांगलें हळें तें गिल्ट फिलींग काड देव आमकां बक्षिता देव बक्षिता की देव आमचे इतली मारेकार पातकां देव केन्ना तूं रडताय तुज्या पातकां पश्चातापवताय देव तुजी पातकां तुका बक्षिता देव खंयच्या पातक्या बक्षिनातना रावलो एक दाखलो आसा की पश्चातापावनांतल्यान बक्षिना करेक्ट तूं पातक रडताय तुजें पातक वळखताय तूं देवा मुखार घालतो जाताय देवा मुखार तुजें हस्कत काय ताचे मुखार दवरताय तुजी हस्कत काय तो देव पुसून काडटा तुजें पातक धुवन काडटा तुका बक्षिता देव काकुळदार देव मोगाळ भाविन देव मोगाळ देव मनशाक केन्नाच बक्षी नासतना रावलो ना देखून आमचें जिवीत भाव भयणांनी देवा मुखार बॉक्सांनी दवरचेंतलें जे आमी गिल्ट फिलींग आसल्यार आमचे ते पातक आसल्यार कितें जाता म्हणल्यार हांव तुमकां दवडसून ती पवित्र पुस्तक काडया एक घडी भोव तुमी कोणें बायबल हाडला गे हांगा हाडला जाल्यार म्हाका येयलें पळय हांव मार्कस वांजेल काडया मार्कस वांजेल अध्याय 5 वाक्य 1 तावन कोणी वाचचें आपल्या तितके व्हडल्यान वाचया सगळ्यांक आयकोनचें बरें आं
Mark 5 chapter 1 chapter 5 chapter 5 verse 1 ಅನ್ನೋದು ಪಡೆ ಹಾಂ ಹಾಂ ಗ್ಯಾರಸನ ಚಕಾವ ಪೋಲೋ ಕಿಂದ tem ಸರ್ देवसार लागलो एक मनीस जेजू मुखार येवन उबो जालो पळय कितें मुखार तो समाधीन जियेतलो पळय बाबा न्ही देवसार लागलो मनीस कोण मनीस जो आपली पाताक वयता कन्नंज सोकांट वयता पाताक म्हणलें वीक आपणा देवा वयता ताच्या काळजान तें आसा ताच्या कुडींत सगळें तेंचं पाताक म्हणलो देवसार निकला शिरांनी वाळटा ताजे जिवीत ताजी उतरां देवसाराची चिंतना देवसाराची आनी तो कितें करता तो गोरयांनी जियेता समाधीन जियेता मनशा मदें न्ही समाधीन कोण जियेता मेल्ले ते जियेनात ते तिनतात मेल्ली मनशां जिवा आशिल्लीं कोणी आमी समाधीचो रावताय सेमित्रीन दुसरो रावताय म्हणना सेमित्रीन खाली मोर्न घातल्यार मोर्न निकेपून आमी घरा येता पाटी थंय रावना आमी कित्याक आमी जिवंत आसले आनी वो मनीस समाधीन जियेता पळया पाताक मनशाक येता राग द्वेश म्हणलो पाताक असलो मनीस समाधीन जियेता मनीस नाका ताका घरांत तुज्या काळजांत तुका राग आसा द्वेश आसा बक्षिनातना रावलाय कोणा विरुद्ध राग दवरलाय पारीकपणाची चिंता मतीन दवरलाय तुका मनीस नाका तुजी बायली नाका तुजो गोवी नाका आवय नाका बापूय नाका भावी नाका शेजारी नाका भुरगीं नाका कित्याक तूं समाधीन जियेतय एकसुरो जियेतय पाताक तुका चलयता उडोल हांवें सांगलें आरेकाराचें घडयेत म्हळ्यार न्ही गे आरेकार जेजू दर्शीन चलोन आयलो तो ना कसो आयलो तो ताका 4 जाणांनी व्हांवोन हाडलो न्ही गे हां ताका चलोवंक जायना ताका हार मारिल्ली देखून ताका व्हांवोन हाडलो बाबा वयनी तुका खेतना पाताक म्हणलें तुजें तें आसा हार मारता तुका व्हांवोन हाडटा कोण तुजें पाताक तुका व्हांवयता तुजी दुस्मानकाय तुका व्हांवयता उखल मारता जेन्ना तूं निश्क्रीय जाताय तुजो आत्मो निश्क्रीय जाता तुजें मोत निश्क्रीय जाता तुजें जिवीत निश्क्रीय जाता पातक तुका ववयता राग तुका ववयता दुस्मानकाय तुका ववयता द्वेश तुका ववयता पारीकपण तुका वयता तें तुका व्हरून व्हरतात खंय व्हरतात जेजू चडशीं व्हरनात फोंडा करतात तुका नासा करतात डिप्रेशना करतात जिवितांत पिडे करतात डायबिटीस पिडे चडशे व्हरतात हार्ट एटॅका चडशीं व्हरतात तुजें जिवीत पिड्ड्यार करतात नासाच्या वाटेन तो चलतय भितर कितें म्हणल्यार तुज्या जिवितांत तुका पाताक वयता राग वयता द्वेश वयता जिद्द वयता आनी वो मनीस समाधीन जियेतलो मुखार संकळीनी सयत बांदून घालूंक कोणा वरवीं जायनातलें कितें करतालो तो सांकलीनी ताका बांदून गेल्यार तो त्यो फुटयतालो तुटयतालो कुडके करतालो कित्याक म्हणल्यार तें बळ ताची ती देवसाराचें तितलें जावन आसलें मनशाच्या की तें सड म्हणटात पळय तें बळ ताचें तें आसलें हाचे वरवीं हें बरें कितें ताका बरें करतालें की हें बळ ना मुखार कितें इल्लें मुखार या न्ही मुखार कोणा वरवीं जायनातलें मागीर तो बोब मारतालो पात्रांनी आपणाकच काल करतालो कोसायतालो पात्रांनी आपणाकच कोसाय कोणी कोसायता ते तुमी आमी कालयन जाल्यार डॉक्टरा कडेन जावन तो हाळे गाय जाला आनी ते गुण तेजे वोकात घालीचे ताका तो गाय नितळ करचे ताका बँडेज बांदीचे आनी आमी इतलें बरें करता न्ही आनी वो मनीस कितें करता कोसायता आपणाकच कोसायता आपलें जिवीत पिड्ड्यार करता भावांनी मनशां देवसार लागले मनशाची इगत आमचे देवसो राग तसो न्ही देवसार
आमचे ती भुक्षीन आसतना तो राग भितर पारीकपणू हे पर देव सारने तो कसो आयता तुका आपणाक कसो आयताय तूं राग भितर दोन काण घेतना त्या रागान तुकाच कसो आयताय तुझे जिवीत पाड करताय तुझे जिवीत पिड्ड्यार करताय तुझे कुटुंब पिड्ड्यार करताय तुझे समाधान पिड्ड्यार करताय लागड करताय नाश करताय हे आमचे प्रॉब्लेम बक्षीन आसतना रावल्यांचे प्रॉब्लेम हे कोण मनीस बक्षिता ताचे ते देवसार ना राग ना द्वेष ना जिद्द ना हागे ना परीकपण ना मोसर ना निंदा स्वार्थ ना कोण मनीस बक्षिना पळय ताचे ते भितर आनी तो मनीस कसो येता पिडा मागोन काण घेता टेन्शन मागोन काण घेता डिप्रेशनाक इन्विटेशन दिता स्वागतम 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 डिप्रेशन स्वागतम आनी बारीक खुशी डिप्रेशना बारीक खुशी तुजे भितर एकू एपटी डिप्रेशना गेल्लो तुजे जिवीत पिड्ड्यार भायर येवंक कसता डिप्रेशना गेल्लो मनीस तूं कितें म्हणटात बळे उबी रांत आसले बरी उबी रांत कितले मागीर उड्डत तो पंदा वेताय तुजी जिवीत नाश जाता पिडान एपटी पडल्या पुरो टेन्शन काण घेवन एपटी शुगर सुरू जाल्यार तुका भायर येवंक जाता तो कितें मागोन काण घेताय देवान इतलें तुका बरें दिलां आतां देव भोगसूचो देव आसा इतलें आसतना देव मोग दितलो देव आसा तूं खाल्याक बेश्टें तो राग तो द्वेश तें बारीकपण दवर तुज्या जिवितांत पिडा मागोन कित्याक काण घेताय कित्याक ते डायबिटीसाच्या मोगार पडताय कित्याक ते हार्ट प्रॉब्लेम ब्लड प्रेशराच्या मोगार पडताय कित्याक तुज्या जिवितांत ते समाधान पाड करून काण घेताय पळया देव आसा मुखार सून हां धांवून येवन पांयां पडलो आनी म्हणालो म्हज्या कोपरे तूं कित्याक आयलाय तुझ्या लागीं मागता पळया देव सर भाव भयणीनो मनशाची गती कोण मनीस भक्सीन आसतना रावता कोण मनीस पाता कापता वयता राग आमने देवता मनीस देवाक पयस सरता तुमचे कोपरे कित्याक घालय देवा पयस राव गॉड डोंट कम I am a Satan anger hatred, revenge. I am a Satan. God, keep yourselves away. Don't come to my trouble. Don't come to trouble me. देवा पयस नाका न्ही आमी देव पळय देखून कितें म्हणल्यार देव बक्षान आसा देव मोगाळ देव स्वीकार करचो देवा ते राग ना द्वेष ना देखून आमकां केदां आमचे भितर ते राग द्वेष आमी दोन काडीना भक्षिनांत रावता देवांतून आमी पयस रावता देवांतून आमी कितले पयस रावता आमचें जिवीत खंय प्रॉब्लेमाचें जाता प्रॉब्लेम्स एंड प्रॉब्लेम्स टेन्शन्स एंड टेन्शन्स भायर येवंक कश्ट जाता देखून भाव भयणीनो आमी पळया ताचे तरेन भायर येवंक जाय मार्काचो वांजेल काडया नेक्स्ट आनी एकले कोणी पळया मार्काचो वांजेल अध्याय 7 मार्क 7 21 तावन मार्क 7:21 तावन कोण ती वस्तेर आतोयर गेला ते तिक्के उबे रावता आपणे तुजो ताळो एक सकाळांक आयकून दी देखीक उबे तामणा इल्लेशें भितर सर ओके ती वचून दी व्हडली मागीर तूं वच कोट्यो आलोचन्यो प्रदवार अनिती संबंध कोणी बेविचार दुडवास खोटेपण कापटीपण
भास केळपण मोसोर निंदा गर्व आनी पिशेपण इतल्यो सगळी हांगासर जेजून सांगल्यात आनी की सांब उलोवन कोलोसेकारांक बरयल्या पत्रांत तेका आनी की प्लस आसात प्लस आनी प्लस जातात मस्त भाव पळया कितल्यो बसून हें आमचें खंय आसा भायर आसा हें खंय आसा भितर आसा जेजू म्हणटा भायर तावन तूं कितें खाताय तें तुका मेळयना तुका फूड पॉयझन जाल्यार डॉक्टरा कडेन वचयत देख 2 गुळयो काडून घेता आसतना तें समान जाता पूण भितरलें पॉयझन हो राग हो द्वेश हें गर्व हें हट्ट हें निंदा पिशेपण हें पुरो आमचे भितर आसा काळजान आनी तें तुका मेळयता तें तुका पिडेस्त करता तुजें जिवीत पिड्ड्यार करता तुजें समाधान पाड करता तुज्या जिवितांत दुकां हाडयता तुज्या दोळ्यांतान प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देखून भाव भयणीनो आमकां सांब पावल सांगता आमी अशें जाल्यार कितें जाता की म्हळ्यार केन्ना तूं मनीस तुजे भितर असलें पातक ववयताय असलें राग पारीकपण द्वेश ववयताय तूं मनीस स्वतंत्र मनीस न्ही रोमाकारां बरयलें पत्र अध्याय 6 रोमन 6:20-23 रोमन 6:20-23 आतां ते फाटल्यान जावन वास तुम्ही पत्काचे गुलाम असताना तुम्ही नीतीच्या जीवनाकाल नातल्यात हां तुमी पातकाचे गुलाम कोणाचे गुलाम कोणाचे गुलाम पातकाचे गुलाम पातकाचे गुलाम न्ही बरं देवसाराचे गुलाम पळया मागीर देखून नितीचे गुलाम न्ही निती म्हणजे काल नातल्यात तुमी मुखार आता तुमकां लजेच्यो म्हूण दिसतात त्या करण्याच्यो तुम्ही तोळ कसलो फळ जोडलो हां मरण जावंक पावलें शेवटच्या जिवनाचो आतां तुमी मरनात जावन सुटका जोडल्या देखून आतां तुमचो शेवट जावन आतां जिवीत जोडतो देखून आतां त्या मरनातां तुमी भायर येता मुखार पूण आतां तुमी पत्काच्या बंदपसांतले सुटल्यात आनी देवाची गुलामां जाल्यात देखून पातकाच्या गुलामपण ते सुटल्यात देवाचे गुलामां जाल्यात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मुखार असो फळ तुमचे भगवंतपण आनी असो शेवट ससनाचें जिवीत असो फळ तुमचे जिवीत भाग्यवंतपणाचे जिवीत आनी सासणीक जिवीत ते संतोष तांतूं दूख आसाय तांतूं बेजाराय आसाय तांतूं पिडा आसाय टेन्शन आसाय ना भाग्यवंतपणाचे जिवितांत सकट संगती तुका स्विकार करून जाता भाग्यवंत मनशाक भोगसूंक जाता भाग्यवंत मनशाक जिवितांत जें काण घेवंक जाता भाग्यवंत मनीस धैर्यादीक देव आसा ताचें सांगता देखून कित्याक तूं पवित्रपण कोण जावन येता इजया प्रवादी अध्याय स्वामी कितें कोण दर्शन कोण देव पवित्र दाळबाराचो देव पवित्र तर आमचें तें पवित्रपण जाल्यार कोण हातान देवा हातान पवित्रपण येता जाल्यार तूं पवित्रपणान जर तर आसाय जाल्यार तुज्या जिवितांत संतोष आसा तुज्या जिवितांत भोगसाणें आसा तुज्या जिवितांत तुका थंयसर एक तरेचें सद्या देवाचें जिवीत तुजें थंय वाडटा बस प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून भाव भयणीनो पयल्या सुवातेर पयले आमचे ब्लॉक्स आमचे भितरले काडया पयले आमचे ब्लॉक्स आमी काडया पातक म्हणले ब्लॉक बक्षिनातान राग द्वेश म्हणले ब्लॉक आमचे भितरले आमी पयले काडीचे दुसरें बक्षाणें कोण हातावन येता देवा हातावन येता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देव बक्षाण्याची झर आमी आतां वाचपांत आयकलें जेजू आरेगारा म्हणटा कोण म्हणटा जेजू पुता तुजी पातकां तुका भोगसली कोण उलयता जेजू उलयता देव भोगसूचो अधिकार देवाचो हें आमी पयलें समजाचें भोगसणें देवा हातान आमचें न्ही तें
तर एक पातकी एक मनीस तुझे विरोध काय चूक करता आनी तो मनीस ताका कितें जाय बक्षाने दिवंक जाय बक्षाने देवान दिवचें तुवें न्ही तूं बक्षिताय जाल्यार भावा भयणी हांव तुका बक्षिता म्हूण सांगताय जाल्यार तें तुवें न्ही कोणें बक्षुचें देवान बक्षुचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून भावा भयणी बक्षाने देवा दिवचें मनशान न्ही आनी त्या देखून बक्षाने दिनासतना रावोंक म्हाका आनी तुका जायना इम्पॉसिबल वी कॅन नॉट से आय कांट फॉरगिव यू देव जर तर बक्षिता तुवें बक्षिनासतना रावोंक जायना कित्याक देवाचो भुरगो जाल्यार देवाची धूव जाल्यार देवाचो पूत तुवें धर तर बक्षिचें कित्याक बक्षनाचो गूण देवातान येता पोर एक दीस आमचे भितर म्हणजे इश्टां फ्रेंड सर्कलांत अशें उलयत आसतना आमी एका भुरग्या विशयान उलयताले हांव तो भुरगो बरो भुरगो नायस बॉय हो जनरस भुरगो हो भुरगो कालें करता काय म्हळ्यार कोणाय कालें पुरा आल्यार कोणा हेल्प करचें कोणा दिवचें अशें एकदम गेलो घर गेलो तांकां हेल्प केलें सगळ्यांक म्हणटा हेल्प करचें आसता नेचर ताचें अशें उलयतना आयलें हें खंय तावन आयलां बापय आवय बापय तसो बापय मस्त जनरस मनीस आनी एक पुरा बापयचे गुणूच खायल्यात एकदम जनरस बापय तो पुरो शिकला आनी हो पूत त्याच वाटेन येता आमी मस्त पटी पडे आमी कोणाची भुरगीं आमी देवाची भुरगीं आमचे ती जर बाबा भयणी आमचे ती देवाचें रिफ्लेक्शन ना देवाची सालसमकण ना देवाची चिंता आमचे भितर ना देवाचे गूण आमचे भितर नात आमी कशें देवाची भुरगीं म्हणयात इम्पॉसिबल जर तर आमी देवाची भुरगीं आमी देवा बरी जावंक जाय आमची चिंता तसलें जेजू क्रिस्ताचें देखून सोम्याचे सारकी जाय आमकां सांपव ताची साल तुमचे ते आसूं दी जेजू सारके आमी देखून आमचे भितर रागात वळटा देवाचें देखून दैव गूण आमचे भितर वळटा देखून आमी जर बक्षूंचो देव जाल्यार जर देव बक्षूं इतलो मोगाळ देव जाल्यार आमी बक्षिना रावूंक जाता गे खंडीत जायना वी हॅव टू बी फॉरगिवर्स जर हांव इतलें आसून मिसाक येता कुमगारकण घेता देवाचें उतर आयकता रेतीर करता इतलें पुरा करता स्पिरिच्युअल एक्सरसायजीस करता इतलें पुरो आमचें देवास्पण पाळन जर हांव देवाक लागीं आसा म्हूण दाखोवन म्हज्या पेल्या विरोध मोतीन राग जावन रावता बक्षिनासतना रावता हांवें कशें देवाचें भुरगें जावचें हांवें देखून उडोवं सांगलें तुमकां हांव त्या पिरगेजेंत आसतना म्हज्या मोतीन केदाळाचो राग आसलो मीस पेटोवंक म्हाका कश्ट जाताले हांवें चिंतलें म्हणजे हांवें कशें कुमसारेन बसचें जर हांव बक्षिना जाल्यार पाद्रा पावून तूं देवाचो मणयारी जावन हांव कुमसारान बसता हांव बक्षिना जाल्यार हांवें कुमसारान कशें बसचें वॉट रायट हॅव गॉट टू सीट इन द कन्फेशन नो जर एक याजक सोम्यान म्हणला जर तर तुका मीस भेटून देखाणीक भेटूंक येताय तुका उडास येता तुज्या पेल्याची जर तर तुका बक्षिना आसतना राव कोणेंगी तुका आसा ताका बक्षूं नाय काळजांत तुजी काणीक थंय सोड माते वसोवांचेर सांगता वस आनी तुज्या भावा लागीं राजी जा आनी मागीर येवन तुजी काणीक भेटय जर अशें सांगता हांव हे पात्राप जावन मीस पेटोवंक आयलां आनी हांव हांगा राग दवरून आयलां हांवें मीस रावयचें म्हजें स्टॉप माय मास नो डोंट गो हेड वीथ द मास स्टॉप इट वस राजी जा कोण एका पिरगत लागीं रागार आसा पळय वस ताजे लागीं राजी जा
मागीर येवन मीस पेटय तुजी. दॅट इज द मास. हें मिसाचें बलिदान. भाव भयणीनो, सगळ्यांक तुमकां गायडन्स. जर तूं मीस पेटोवंक येताय, मिसाच्या बलिदान भाग घेताय, आनी तुका कोणाकी विरोध कितें मोतींत आसा म्हण बघता, स्टॉप युअर मास. राव, मोसू, राजी जा. कोणा लागीं राग आसा ताजे लागीं राजी जा पयलें, मागीर येवन मीस पेटय. तुवें पेटयलें मीस देवाक मानूं वता. कित्याक देव बक्षुचो देव. मिसाचें बलिदान म्हळ्यार कालें. मिसाचें बलिदान म्हळ्यार घेयात आनी कायात ही म्हजे रगत, म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. घेया, हे म्हजे रगत तुमचे पासून त्वरयले, पातकांच्या बोक्साण्या पासून त्वरयल्ले. जर सोम्यान पातकाच्या बोक्साण्या खातीर आपलें रगत वारयलां, तर हांव त्या मिसाच्या बलिदानान घेवचो, भाग घेवचो, ह्या भाग घेवची. हांव सर पयला बक्षिना कशें म्हज्या मिसाच्या बलिदानाक अर्थ दिवचो. आय कॅनॉट बट फॉरगिव. आय कॅनॉट बट फॉरगिव. I cannot offer my mass. I cannot say my prayers unless I forgive. बोक्साणें तें ब्लॉक करता. मिसाच्या बलिदानाचो फळ ब्लॉक करता. तुवें म्हणच्या तेर्साचो फळ ब्लॉक करता. तुवें म्हणच्या पर्सनल प्रेयराचो फळ ब्लॉक करता. तें तुका जिवंक सोडिना. देखून जेजून म्हळें पुता तुजी पातकां तुका बक्षली. जेजून बक्षिलें. कुर्सार तावन कुर्सार रूम काडटना जेजून हे सैनीक म्हणाले, तुका असो तूं बचाव कर. सगळ्या लोकांक बचाव करतलोय, अजापा करतलोय, तुका बचाव करूं जायना गे. सकला देव देवाचो भूत म्हण दाखय जाल्यार सकला देव म्हळ्यार कोण ताका तमाशे करतले, नकलां करतले. सकयल आसले सोजेर जेजू कितें म्हणटा, आमी म्हणटा गे शिराप घालता गे, निसान दोंदी म्हणटा गे तुमचें, तुमकां शिकयता भूत म्हणटा गे. ना बापा, बापा तांकां बक्षी. फादर forgive them, they know not what they do. बापा ते नेण ते कितें करता ते नेणान बक्षी तांकां. forgive them. what a beautiful. कितें सोबायचें उतरां बाबी न्हू. कितें पळया, एका कुर्सारतान वळवळ्यांनी रगत वळटा, शिरांनी वड येतात पडापडू. त्या कुर्साच्या दुब्या मरण किळ्यांचेर रोम घालतना ती दूख मनशाचे हक मान सगळ्या आदल्या दिसांत सोंसले कश्ट हें पुरा जर्मनाच्या मारांची पडापडू इतलें पुरा काण घेवन जेजू थंय मनीस देव जावं पुरो पूण मनशा बरी दूख आसली ताका सगळें आमचें तान विंगडना. कितें म्हाका तुका आनी म्हाका भोगता तें सगळें भोगतालें. आनी थंय तावन म्हणटा बापा तांकां बक्षी ते कितें करता तें नेणा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. भाव भयणीनो, हाचे व्हर खंयचेंच ना. मनशान बक्षूंचें दिता आनी खंयचेंच ना. पळया हें जेजू कुर्सार तें बक्षिता आनी त्या देखून बॉक्सांनी मनशाक गरज. मुखार आमी पळयता लुकाचो वांजेल कोणी आसल्यार काडा चॅप्टर 7. लुकाचो वांजेल चॅप्टर 7 अध्याय 47 काडा वर्स 47. चॅप्टर 7 वर्स 47. कोणी वाचचे आपल्या. देखून हांव तुमकां सांगता, देखून हांव तुमकां सांगता जायती तिची पातकां ती तिका बोगसल्यान, जायती तिची पातकां तिका बोगसल्यांत. तिणें दाखयल्लो वर्तो मोगस आकाशाक्स. तिणें दाखयल्लो वर्तो बोगस आकाश. कोण ती पातकी स्त्री. सिमांच्या घरा जेजू गेलो, जेवणा बसलो. जेवणा बसताना ही स्त्री थंयसर येता. येवन जेजूच्या पांया कडेन बसता.
रडोंक सुरू करता, रडटा रडता रडता कालें तें रडता. आमी कुमसार रांदोसून पाताक सांगता तिणें तिचीं पातकां उतरांनी उसारुना, तिच्या दुकांनी उसारली. तिच्या जिवितांतलें हर एक पातक, तिच्या जिवितांत केल्ल्यो हर एक सुखी तिच्या दुकांनी भायर सरताल्यो. हर एक दुकां जेजूच्या पांयांचेर पडटालें, जेजूच्या पांयांचेर पडटालीं. सगळ्या तिच्या जिविताची पातकांची दुकां पश्चाताप जेजूच्या पांयांचेर पडटलो. आनी ह्या वेळार जेजू उगोस रावता. येणें आसलें म्हणटात, देवा ही स्त्री खंयच्या कास्ताची, आनी हो जाणा आसतो जाल्यार ती खंयच्या कास्ताची म्हण जाल्यार आपणूक सोडता नासलो. ही पातकी स्त्री, खोटी स्त्री ही वचून ह्या मनशाच्या पांयां कडेन वचून बसल्या, ताच्या पांयांचेर दुकां गळयता आनी तिच्या केंसांनी तें पुसता, केंसांनी तें पुसता. आनी ही अशें केल्लें पुरा पळोवन सक्कड जर तर दुर्सादात जेणें जेजूक हो मनीस कसलो, ही मनीस कसली, दोगांयच्या वयर जजमेंट. हो मनीस आसलो, ही मनीस आसली. पाताक रडचें नांत, बगसूचें नांत, बगार सूख दुखल धरचें, अपराधी करचे आनी एकल्याक. पूण जेजू कितें करता, जेजू कितें करता, तिची जायतीं पातकां तिका बगसलीं, बगसलीं. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. भाव भयणीनो, आज आमी जेजून केल्लें करूंक जाय. आज आमच्या जिवितांत भाव भयणी आमी पातकां कोणा विरोध पातकां मोतीन दवन आनी एकल्याक आमी शिराप घालचो न्ही, वायट म्हणचें न्ही, ताका वायट खंयचें वायट करची न्ही, राग काडूंक प्रयत्न करचो न्ही. बक्षिजे, फॉरगिव. तिची जायतीं पातकां तिका बगसालीं. तूं जेजूच्या जाग्यार बस, तूं जेजूच्या जाग्यार बस. कोण एकलो पश्चातापता, कोण एकलो पाताक रडटा, कोण एकलो आपल्या पातका खातीर दुखता, बक्षी ताका, बक्षी. राग दवरी नाका. जेजून बक्षी ना, तुका कितें बक्षूंक. जेजूचें काळीज तुजें ती आसाचें, जेजूचें काळीज तुजें ती. बी लायक जिजस, कंपॅशनेट. काकूळ धर जेजू. पळया पातक्यां ती दाखयलो तो मोग. एक पारेचे वयलो येवन नालो देवळांत, देवा हांव तुका इतले ह्या देवळां हांगा दिल्लें पुरा म्हजेंत, हांव दांतलो हे कोणटो दितां, तें दितां, हें दितां. बाडाय कुच्चूंक लागलो. पूण तो पातकी पब्लिकान त्या पंदार रावन म्हणालो, सोम्या म्हजी काकूड कर हांगासर तुजे मुखार हांव रावूंक पावनी. तो देवाक मानवलो, तो देवाक मानवलो. ताच्या पाताक केल्लें म्हणून न्ही, ताच्या पातका खातीर तो रडलो, पश्चातापलो आनी जेजून देवान ताका बक्षिलें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. भाव भयणीनो, आज आमी पातकां बक्षिली. आज आमच्या जिविताक म्हाका आनी तुमकां वकात तेंत. आज आमकां गरजेचें वकात बक्षालें. फॉरगिवनेस is the medicine that we require for the sickness, our spiritual sickness. Forgiveness is the medicine, the only medicine that can heal us from every type of our spiritual sicknesses. आमचे ती हरयेक ह्यात आमची हरयेक पिडा गुण करूंक आमकां बक्षाणें गरज. हें केवल कुडीचें मात न्ही, आत्मीक तरान देखून आमी बक्षिया. आखरे काकेर कुरवेच्या आदी थोड्यो संगती हांगासर महादेवाच्या वांजेरांत ती कोपार काडया. आमी जर बक्षिना देव आमकां आमी सुखीदार जातले. देव आमकां मातेवचो वांजेल अध्याय 18, मॅथ्यू 18:21 तावन कोणी वाचचें आपणा. हां. त्या वेळार शिस जेजू दर्शी येवन विचारले लागले, सर्गीच्या राजांत सकडावरणी व्हड कोण? हां म्हणटा तवळ जेजू एक ल्हान भुरग्याक आपोवन ताचे मदें उबें कर. मॅथ्यू 18 होय, मॅथ्यू 18. हां हां
सोम्या म्हजो भाव तुजे म्हणजे म्हजेर सूख करीत जाल्यार कितले बुड्या बक्षी दे मग म्हाका 7 फावटी गे जेजू कितें म्हणटा 7 फावटी बक्षी जाय अनकाउंटेबल अनलिमिटेबल अगणित यो कितली मल्टिप्लिकेशन तुजी मागीर लेखा नाका पुरा कांय करना गॉन फॉरगिविंग अँड फॉरगिविंग अँड फॉरगिविंग अँड फॉरगिविंग भाव भयणीनो आजाल मारल्या दिसतावन आज आमकां भविश्या कुंभार मेळ्ळो दिसता दर्या कुंभार मेळ्ळ्या दिसातावन आज म्हणसर आमची पातकां बरोवन दवरली जाल्यार कितले बूक जाय आसले कितले नोटबूक जाय आसले आमचे पातकाचे रेजिस्टर बरोवन दवरलें जाल्यार कितलें व्हडलें तें आज भविश्य थंय बरी लागोडना काय सांपेद्रून कांय बरोवन दवरला कोणना आमी भविश्य थंय वयर येताना आमकां सांगता कोणना कितलें दाट आसा म्हणून आमकां आतां गोत्तना पूण भाव भयणीनो पळया आनी वो म्हण हांवें बक्षी कितले बडी बक्षी दे लेख मितले बडी कित्याक तूं पाता करतना लेखन करताय की ना मनीस ह्या संवसारांत पाता करिना म्हण रावता पूण ताजें हस्कत काय परत्यान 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 1 फावटी 2 फावटी न्ही 100 टायम्स यू आर फॉलिंग 100 ट्राय गॉड इज बेस्ट फॉर गिविंग यू प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून मुखार आमी पळयता बक्षिणांतल्या साकराचे ओपार देवान एका साकरा देव पळया कोरोडांनी ताका माफी केलें देवान पूण हो मनीस कोरोडांनी माफी केलो जाल्यार ह्या मनशान वचोन 100 रुपये बाकी आसल्यार एकल्याच्या गळ्या धरून ताचो गळो चिड्डिल्लो आतांत म्हजे पयशे फारीक कर म्हण ताका कश्टिले ताका बंदेन दवरलो आनी हे आयकलो धनी कितें करता तुका शिकय तूं हें केलें तुज्या सांगाती साकरा बक्षून हांवें आमी तुका बक्षिसो ना काळोखाच्या कुडांत ताका घालोता काय भाव भयणी जर तर देव तुजी इतलें पातकां लेख करिनासतना बक्षिता लेख करिनासतना तुजी पातकां बक्षितात तुज्या भावाक आनी भयणीक तांची पातकां बक्षिना जाल्यार तुका कितें जातलें तुका काळोखाच्या कुडांत घालतलो देव उडासता इफ यू कॅन नॉट फॉरगिव युअर ब्रदर अँड सिस्टर गॉड विल नॉट फॉरगिव यू गॉड विल नॉट फॉरगिव यू तूं बक्षिनाय देव तुका बक्षिना कित्याक देव बरो पण तुज्या वायटाक तुज्या कोडेपणाक देवाक बक्षूंक साध्य जाता तूं पश्चातापवनाय तूं दवरताय पाताक ना देखून कोलोस्सेकारां बरयल्लें पत्र कोलोस्सेकारां 3 वर्स 12 to 14 वर्सां कोलोस्सेकारां बरयल्लें पत्र chapter 3 verse 12 to 14 देवान विसून काडलेले तुम्ही पवित्र ताका मोगाची देखून कनमळाचे दयाळाचे दीनपणाचे मोळाचे ससनिकायचे काळीज तुमकां आसा ते बक्षुंच्या मनशा हे पुरा गरज दयाळ मोवाळ कनवळ्यान बरलो मनीस मात्र बक्षूंक शकता देवाचो मोग तुजी ती ना जाल्यार तुका बक्षूंक जायना पात्राचें काळी जाल्यार तुका बक्षूंक जायना तूं हट्टी मनीस तुका बसूंक जायना गरवी मनीस संकारान उठताय तुका बसूंक जायना हांवूच कित्याक म्हळ्यार तुका आय ट्रबल स्टार्ट जाला तुज्या मतींत हांव आय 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 नो तुका यू म्हणल्यार गोत्तू ना तुका शब्द यू म्हणल्यार गोत्तो ना आई मात्र गोत्तो ही गोत्तो ना शी गोत्तो ना काल एक मात आई मात्र गोत्तो तुका बसूंक जायना देखून मुखार एकामेका देखून सोसून व्हरा बेर विधीच्या आदार भाव भयणी हें गरज आयका ही उतरां सांपवलुची एकामेका सोसून व्हरा कित्याक आमकां सोसून व्हरनात गी हांव फादर एंड्रू बाजाल पिरगजेंत आसा हांव चिंता म्हाका हांव सकाळां सोसून व्हरता म्हाका कितें गोत्तू म्हजे बाजाल पिरगजकार कितें म्हाका सोसून व्हरतात म्हणून हांव थोडे फाटी कांय इरिटेशन दिता आसतना हांव तांकां इल्लें कितें कर थोडे फाटी करता आसतना हांव इल्लें भिती म्हजें म्हाका कितें सोसून व्हरतात म्हणून म्हाका गोत्ताय गोत्तो ना तांकां मात्र गोत्तो देखून सोसून व्हरा तुका सोसून व्हरतात तांकांय सोसून व्हरा तुका सोसून तुजी बायल तुका सोसून व्हरता तुवें बायलेक सोसून व्हर तुजीं भुरगीं तुका सोसून व्हरतात
तुही सोसून व्हर तुज्या भुरग्याक एकामेका सुसून व्हरा मुखार एकामेका दुखोंक दुरसोंक कारण आसा तुवें म्हाका तशें गेलें तूं पोर बर्थडेक कापाड हाडटा म्हण गेल्ली बर्थडे कापाड न्हय पोटी मारली तूं बंडाल मारताय कलो गो तूं युजलेस नाका वच उलय नाका म्हजे कडेन हे नाका निकळ निकळ म्हाका तुवें अशें गेली मम्मी तुवें काले पोर काले म्हणी डाडा काले म्हणी आज तीन म्हाका इतलो दिता म्हणे आज तितलो दिवं नाय डाडा तूं वच म्हाका तूं म्हाका नाका दुसंकारण आसा पार्शियलिटी केल्यार भोगता फुटी मार पूण जे सांग पावलो कितें म्हणटा दुसंकारण आसल्यार एकामेका बक्षिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया भाव भयणीनो मनीस सावनतल्या हर एकला दुसंकारण आसा सगळ्यांक दुसंकारण आसा म्हाकाय दुसंकारण आसा हांवें कांय इल्लोसो लेट आयलो म्हाका एक गेज जाल्लें हांवें आतां हांव भायर सरतना हांगासर येवंक रेत्रे भायर सरतलो एकलो मनीस आयलो फातर म्हणजे आंगड बेजार करून ताणें म्हजे लागीं येवना ताणें कोणा कडेन सांगून धाडलें गे काल कोण घेवन सांगूंक लागलें फातर जिकलें आंगड बेजार आसा गे ताणें म्हाका सांगूना हांव भायर सरता हांगा देंवसर वेळ जाला आनी वो आंगड बेजार करूं का कालें करचें हांवें सांगलें आतां म्हाका बेजी 10 वरार म्हाका सुसून सुरू जाता तें टॉक दिवंक आसा तो आतां आयलाय काल एक सब सांगून जातलें तुजे कडेन ना तें मिसकम्युनिकेशन जालें अशें कालें करचें दुसंकारण आसा आतां दुसंकारण आतां कालें करचें हांवें सीदा म्हजी गाडी स्टार्ट करून सीदा हांगा येवचें बेजी ना एका दुसंकारण आसा जाल्यार कितें म्हणटा देवाचें उतर एकामेका बक्षिलें आंगडी गेलो ताच्या आंगडी गेलो ब्लेसींग केलें ब्लेसींग करता आंगडी जावन शीत हांगा बेजे पावलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया बक्षुंकारण मस्त दुसंकारण आसतात बाबा आमी मनशां सगळीं आमी सरकारतान जाल्यार आंज न्ही पूण दुसंकारण आसा तरी आमी दुरसोण्या काडून रावची न्ही मनशाची सूख धन उखल काडून रावचें न्ही काळजान धन काडून रावचें न्ही हट्ट कर रावचें न्ही आमी बक्षिजे कित्याक ते देव तसो मोग करता तुका कोणाचेर राग आसा कोणाचेर तुका राग आसा त्या मनशाचो देव मोग करता उडासतवर गॉड लव्स हिम दॅट्स वाय यू लव हिम यू फॉरगिव हिम जर देव तसो मोग करता जाल्यार तुका कितें तसो मोग करूंक गो बक्षी ताका फॉरगिव मुखार तुमी दिवचें बक्षाने सोम्यान तुमकां दिल्ल्या बक्षाने बरी दाव देवान तुमकां बक्षिलां आनी तुमी तांकां बक्षिले सोम्यान तुमकां दिलां शिराकाच्या ग्रंथांत आमकां लास्ट अखेर करतना ही उतरां वडत करूया सिराकाचो ग्रंथ कोणी आसल्यार ओल्ड टेस्टमेंट आसा कोणाड्याक आसल्यार काडया आसल्यार सिराकाच्या ग्रंथांत लास्ट कन्क्लुडींग 27:30 लास्ट 27 अध्याय सिराकाचो ग्रंथ कोणी आसा जाल्यार मागीर ओके राग आनी क्रोध ह्या दोनी वस्तू नश्ट्यो सिराकाचो ग्रंथ तरी पातकी ताका वेंग मारता सर्वेस्पोर पारीकपण घेतल्याचे पारीकपण घेतलो ऐका बरें करना तूं जर तर आनी एकल्याचेर पारीकपण काण घेताय ताका बक्षिनाय ताका शिकयता बोध सोडिना रे तुका ये रे तुका पळयलेशें रावना तुजे हात पांय मोड घाल तुका देव तुजेर पारीकपण काण घेता उडासत तूं खंयच्या जोशान पारीकपण काण घेताय गी तितल्याच जोशान देव तुजेर पारीकपण काण घेतलो कित्याक तुज्या पातकांची पट्टी कोणाड्या गुत्ता आसा पर गेल्लो इमो कॅनरा बँकाक 500 डेपॉझिट केल्ले इमो काल गेल्ले इमो 2000 डेपॉझिट केल्ले इमो खंय एंट्री जाला पासबुकार एंट्री जाला न्ही तर तुवें केल्लें पातकां सरकाराक पासबुकां उडा आसतो एंट्री जाल्यात एंट्री फॉर एंट्री एवरीथींग इज रेकॉर्डेड
एक तुवें म्हणलें ए स्पिशा रेकॉर्डेड घालता तुका दोन रेकॉर्डेड एक देवा म्हाका रेकॉर्ड जाता पूण केन्ना तूं पश्चातापवताय तें पुरा देव तक्षणा पसून काडटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून तूं जर तर भोगशी नाय रेकॉर्ड उरता तें उरता तें भोगसन वता माजवून आसना देखून तुज्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय भोगशी तुज्या पेल्यान केल्लो अन्याय भोगशी कित्याक तूं बक्षिताय आनी जर येवन मागणें करताय बीजे फ्रायरेंत आज येवन ह्या आज 3rd of September येवन हांगासर देवा म्हज्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल म्हजे भुरग्यांक कॅनडा वता ताजेर बेसांव घाल म्हज्या गांवाची भलायकी बरी ना ताजेर मागताय आज देव तुजेर आशिर्वाद घालतलो कित्याक तुवें बक्षिलाय जर तुवें बक्षूंक नाय तर तूं मागणें करताय तेन्ना तुजें पातकां पक्षाची ना एक मनीस दुसऱ्याचो राग दवरून रावता जाल्यार ताच्यान दरवेस परलें काकोळट मागूंक कशी जाय तूं जर बक्षी नाय तुका बूश शिकयता म्हणटाय आनी देवा कडेन वचून सोम्या म्हाका बगी सोम्या काकोतकर कशें म्हणटाय तूं सोम्या काकोतकर आं कशें म्हणटाय देव जाप दितलो तुवें बक्षी लायंगी खालें म्हणटाय ना देवा बक्षूंक ना सल निकळ म्हणजे मोकलो ना तुवें बक्षू नाय आनी तूं कितें म्हणटाय देखून तुवें कशी देवाडे काकून मागती आपणा सारक्या मनशाची तो दया दाखयना जाल्यार आपल्या पातकाचे बक्षांनी ताच्यान कशें मागूंक जाय आनी एकल्या दया दाखयनाय आनी एकल्या बक्षी नाय आनी तूं देवा कडेन कशें बक्षांनी जोडटलोय मासा रक्त सुद्दां तूं राग दवरून धरी जाल्यार मासा रक्त सुद्दां तूं राग दवरून जाल्यार ताच्या पदकाचे बक्षांनी कोण दीत देखून सांगता आखरेक निमाण्या वस्तूचो उडास दवर खंयच्यो निमाण्यो वस्तू मोर्न जडती येमकोंडू सर्ग मोर्न आमकां कोणाक सुकून काडून जाता आं मेल्या मरतना सगळ्यांक मरोंक गोत्ता आसा आनी कोणाक मरूंक मेल्ल्या वेळार तुजो राग तुवें काडून जाता गे जीव आसतना म्हणटाय तुका शिकयता रे तुका शिकयता बाय तुका तुजी आनकिटी भायर घालता आनी परत मेल्ल्या कडेन तुजी आनकिटी तुजीच आनकिटी भितर आसा तुका आतां उखलून उरची कोणाची आनकिटी भायर घालताय तूं खंयच्या लॉयरा कडेन येताय तूं खंयच्या पुलीस स्टेशनान कंप्लेंट दिताय दादाय तुका तूं निट्ट न्हिदलाय हांगा तुका आतां कोणें उखलून दवरचें उडास दवर रियालिटी ऑफ लायफ जिविताची वास्तविकता संवसारांत जीव आसतना पुरो उरता आमी आमचो राग आमचे हट्ट आमचे गर्व आमचे पारीकपण हें मरता म्हणशें मात्र मेल्ल्याक साना पुरा आखेर जाता आमचे पुरो दांबू रावता थंय स्टॉप कांय ना तुजें गरज हें परा ग्रेस्त काय पयशे आसता बदीक तुजो स्वाद गेल्ले कडेन तुजें न्हय तें कोणाचें जाता तूं झिरो हिरो म्हण चिंते नाका हिरो न्हय तूं झिरो देखून आखेर मरतलोय आनी दुसरें तूं कुसतलोय म्हणटा देवाचे अवतार तूं मरतलोय आनी कुसतलोय कुसोन येताय तूं कूड 2 दिसांनी कुसोन येता देड कांय मोर्गान 2-4 दीस जाल्यार तूं उरशी तितल्यान तें काळें जाता कुसतलोय तूं गाण पडटली हाडां कुंभ जातली खंय तुजो अहंकार येत्त हाडांनी मासांनी तूं गर्वान उलयलोय खंय तुजें गर्व मेल्ल्या बरं खंय आसा तुजो दांबो खंय कुसोन मेतलोय आनी मोर्न झडती तुका झडती येते उडास दवर देवा मुखार हांवें सांगलें ओडलता पट्टेन पट्टी लेख दिवंक आसा तुवें खंयच्या तुज्या जिवितान कोणाची पातकां तुवें बक्षिल्ले दीस तक्षण तुजी पातकां डिलीट जाल्यार वॉट्सॅपाचेर मॅसेज धरले बरी वॉट्सॅपाचेर मॅसेज केन्ना डिलीट त्या वेळा भाव भयणी तूं डिलीट फॉर एवरी वन म्हण घाला न्हय डिलीट फॉर एवरी ना तुवें पेल्याची पातकां बक्षिताना
एवरीथिंग इज डिलीटेड फ्रॉम दॅट सायड अँड दीस सायड. झिरो. व्हॉट्सअप एमटी जाता. जिवीत आमचें तशेंच केन्ना तूं पेल्या बक्षिताय तुज्या जिवितांतलीं हर एक पातकां तुवें केल्लीं डिलीट जातात. पूण जर तूं बक्षिनाय सक्कडी मॅसेज उरतल्यो पुरो रेकॉर्डेड एक दीस भायर काडटना पुलीस एन्क्वायरी जाताना हांगाची पुलीस एन्क्वायरी न्ही पेद्रूची एन्क्वायरी जाताना तुज्या व्हॉट्सअप मॅसेज तुवें पुरा प्रिंट आवट काडटले. प्रिंट आवट करतना पेजेस एंड पेजेस विल कम. सक्कड तुज्या हर एक तुवें केल्लें देवा मुखार ते लेख दिवंक घातले जर्ती जातली. आनी उपरांत दीस सायड ऑर दॅट सायड डिसिजन तुजें. कितें केलां हांवें संवसारान तुवें बक्षिलाय तुका बक्षयतले सर्गीच्या रात येतले. बक्षून हांवें तुवें आनी की राग दवरून रावलाय तुज्या जिवितान काळोखाचें कूड तुका जजमेंट डिसिजन तुजें. भाव भयणीनो आमी निर्धार करया बक्षया. दॅट्स फॉरगिव. राग नाका, द्वेश नाका, जिद्द नाका, बारीकपण नाका. हें आमकां पुरो ह्या संवसारान नात. 4 दिसांचो संवसार समाधानान जियेया. खाल्याक इम्प्र टेन्शन. वाय आर यू टेकिंग अननेसेसरी टेन्शन्स. कित्याक बेश्टें मोतीन काडूनचें. 4 दिसाचे संतोशान जियोंक दिल्यात आमकां देवान न्ही गे. आमकां जाय गी पिडा जाय गी, डायबिटीज जाय गी, आमकां BP जाय गी, हार्ट प्रॉब्लेम जाय गी, आनी ताजें तो आनी केल्यार कॅन्सर जाय गी. हें जाय गी आमकां देवान दिल्लें. रिलॅक्स्ड करा. रिलॅक्स्ड तुजें मायंड तुमचें मायंड रिलॅक्स्ड दवरा. केन्ना तूं बक्षिताय तूं रिलॅक्स्ड रावताय. टेन्शन आसना तुजें. तुजी कूड फ्री जाता. हर एक तुजे ब्लॉक्स वेतात. देवाची कृपा तुजे वाडटा. दैवीक संतोश तुजे वाडटा. मनशाचें जिवीत पळया त्या देवाच्या हजीरपणान मस्त संतोशाचें जाता. आमकां हें जिवीत जाय. आमी हेंच मागया देवा कडेन. बक्षिया, बक्षाने जोडया. एक सुबीत आपुरबाचें जिवन दिव. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. हालेलुया.